म्हादय न्हंये खातीर केंद्र सरकारान नेमिल्ल्या प्रवाह समितीन आयज ओपा खांडेपार हांगाच्या उदक शुद्धीकरण प्रकल्पाची पळोवणी केली। वांगड्यांनी गोय WRD पंगडाच्या अधिकाऱ्या सयत आमोणे, कुंभारजुवे, कालवे आणि गांजे म्हादयची पळोवणी केली। पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट। प्रवाह कमिटी म्हादयचे इन्स्पेक्शन करपा खातीर जे ओपा ट्रिटमेंट प्लांटाचेर आयिल्ले आनी तांणी ट्रिटमेंट प्लांटाची पळोवणी केली आनी तांणी जेन्ना मिडियान कॉन्टेक्ट केले आनी ताचेर जे करपा लागले तेन्ना तांणी सांगलें की आमी मिडियाक तशें आतां सद्या कांयच दिना, जेन्ना रिपोर्ट आमी सबमीट गव्हर्मेंटाक करतले आनी ताजे मुखार आमी उलयतले। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली।